गोंयच्या मोगाल नीज गोंयकार भाव भयणांनो, आयज मेसेज मुगेली आर्जिले कॅन्डिडेट सिलेक्शनाचेर. मुगेली खरेंच काळजाची खोलायकतान रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक शाबासकी. तेमी पयलें सांगलोलें आमगेलें कॅन्डिडेट सिलेक्शन जो भुरगो जमनीचेर ग्रासरूटाचेर जो कोण काम कोता आनी जे भुरगे सगळे बाराबो काम कोताय ते भुरगे सिलेक्शन कोतले आनी ते वेंचून काडले म्हूण कॅन्डिडेट. खऱ्यांनीच म्हजी शाबासकी बा मनोज आनी तुमच्या एक्झिक्युटिव्ह मेंबरांक हे तुमगेले डिसिजनांचेर. कित्याक लास्ट टायम असेंब्ली इलेक्शनांक एपीन सांगलोलें आमी हारयांक, आमी रेंद्रांक, आमी कार्पेंटरांक, आमी शेतकारांक हे मनशांक आमी विंचून काडले म्हूण इलेक्शनांक, और तेंगेली तेंकां कन्सिडरेशनाक घेतले म्हूण जेन्ना कॅन्डिडेट सिलेक्शन कोताय ते दोणो. पूण ना, ते बेमतलबी तेंकां गिन्यान नाहलो ते. तो पंकज को मुट्टो येयलो आहलो. आमी शकुंतलाक कोलवाचें, जुडी तालमेदाक और जोकी डायस सेरावलींचो वो बेनावलींचो रेजिनाल्ड जो सुपरमार्केट आहा तेका, तेंक चोगांयचें मोद एशको आमगे आहलोलें. पूण तेमी सडनली भितरल्यान गोलमाल कोन्न बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीची टिकेट काराप्ट सरपंचा दिली बेनावलींचे त्या टायमाक. आनी जे काराप्ट सरपंचान सेकलांची पुर्वजां गेली इस्टॉम वॉटर नुला पांड बोयतोड्या कोळे तिंगा पांड आहलो ती पुरोवन ते बिल्डराक इलिगल बिल्डींग बांदून दिलें. आनी ते बिल्डराक तेच एपीन फातोड्डा टिकेट दिली तेच बिल्डराक, जे कराप्ट सरपंचान बेनावलीम टोटली इलिगली 100% पांड पुरोवन जे बिल्डराक बिल्डींग बांदून दिल्लें तेच बिल्डराक फातोड्डा एपी टिकेट दिली. तेका लागून मुगेलो वालोर आनी शाबासकी मनोजाक, विरेशाक, विश्वेशाक आनी तेंगेले सगळे पंगडाक जे डिसिजन तुमी घेयलें. जो मनीस डोर टू डोर कॅम्पेन कोतलो, ग्रासरूटाचेर झरतलो, मोतलो, सपोर्ट कोतलो रेव्होल्युशनरी गोवन्सां फुडें वचपाक. आनी जे भुरगे ते जे कोण तेका एकल्याक वो दोग जाणांक कोण डिमांड कोतले तेका टिकेट दिलो म्हूण तेश कोन्न तुमी डिसिजन घेयलें. खरेंच तुमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्सांच्या वडिलांक म्हजी शाबासकी. तेच भाशेन दुसरो भाग रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कॅन्डिडेट सिलेक्शना वयर जोरी तर हिंगा तुमकां मातशें नेगेटीव पॉयंट मुगेलो. तुमिंगेली वो आमगेली हांवूय भाग आय सपोर्ट फुल हार्टेड फॉर रेव्होल्युशनरी गोवन्स इन द कन्सर्न ऑफ मदर अर्थ गोवा. गोंयच बरेपणान हांव पर्सनली मानोजा म्हूण रेव्होल्युशनरी गोवन्सा म्हूण हे टेन्शनान न्हू. आमगेलें कितें थोडेंशें गोंयची शेतां दोंगर झाडां पेडां फावना फ्लोरा हें कितें उरतें इत्ते जनरेशनां मेळोंक आनी सांबाळूंक हे चिंतनांनी म्हाका विस्वास आहा तो फकत रेव्होल्युशनरी गोवन्सांचेर, गोंयकारपण सांबाळपाचेर, गोंयकारांक ओदीक रेस्पेद आनी मान मेळपाचेर. हे भायले स्टेटींनी जात तेंच आमगेले इग्रोजांचेर और
क्रिमिनल एक्टिविटीज जावन तेचेर कांय एक्शन जायना तेचेर तसलें हाल्या आमले गोंय जायना जावपाक. दुसरें, जेन्ना तुमी रिव्होल्युशनरी गोवन्साच्या वडिलांनी एक मनशाक हें केलें म्हणटरी सिलेक्ट केलें म्हणटरी म्हाजी क्रायटेरिया घोडये हांव नोणाक कोणाक गुन्यांव तो कॅन्डिडेट सिलेक्शन जालें तेजो वो तुमगे क्रायटेरिया तो. पयलीं सिलेक्शन कोता आसतनाच कॅन्डिडेट सिलेक्शन कोता आसतनाच जे एरियाचे हांव हूंय पर्सनल लायना आख्खे गोंय लायता. सिलेक्शन कोत तेन्नाच सिलेक्शन जाचनी पयलीं क्रायटेरिया कितें आहा ती फुडें वचपा जाय आसलोली. क्रायटेरिया प्रमाणे सिलेक्शन जावपा जाय आसलोलें. हिंग मातशें वयर सकयल जालां अशें दिसत म्हाका. आनी क्रायटेरिया आनी सिलेक्शन हेंच जालें म्हूण जायना. म्हगे भाशेन म्हाका दिसता जे कोण चोर गोंयच निसंटन केले ते आनी हे भायले पार्टी येताय त्यो जावं नीव देखून जावं आमचें गोंयचें निसंटन करपा येयले ते पयशे दाखोवन हे जॉब दितले ते जॉब दितले हितू 5,000 दितले 10,000 दितले म्हयन्या हे पयशे दाखोवन दुसरे सायडीन आमगे गोंय लुटून आनी ते पयशे आमकां दीन आनी आमगे गोंयची जमीन काबार करूंक ते जे कोण मनान येयले तेंकां स्ट्रॉंग फायट दिवपाक हे गांठयांगे पार्टींक पयलीं चोरांक गोंयचे आमगे निसंटन केलें तेंकां सारकें स्ट्रॉंग फायट दीन फकत रिव्होल्युशनरी गोवन्साचीच मेजॉरिटी जावपा जाय देखून लोकांगे फेवरेट लोकांगे व्ह्यूज लोकांगे ओपिनियन्स आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी गेले. आय डू एग्री विथ दोज हू हॅड डन ग्रासरूट वर्क तेंकां हांव रेस्पेद दितां. पूण तितलें न्हू इवन हांव जरी तर म्हाका सिलेक्शन केल्लो आनी हांवें चिंतलोलें हे आमगेले प्रेजेंट आनी प्रिवियस आनी गांठयांगे पार्टीन कोण कॅन्डिडेट आहाय तेका फायट दितो जाल्यार हांव जरी तर फाव ना जालो जायत आनी म्हाका दिसतालें आनी कोणूच हातून कायतान पावलू जे की टॉनी पिटर आनी कोणूच लोकांगे स्वभावाचो लोकांगे व्ह्यूआ प्रमाणे आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उमको बरो आहा उमको बरो मनीस पंचायत राज एक्टाचें पंचायत लेवलाचें RTIचें जें कोणाक आयडिया आहा नॉलेज आहा आनी तो मुंजाकूच बरो जाल्यार हांव जाल्यार चिंता आसलोलो आसूं बाबा मनोज विरेश विश्वेश ही आसूं आं म्हाका गोळे तितू पडपा नाय गोळे न्यूट्रल येयत दोगांय इक्वल येयत ओ गोळे ते म्हाका हारायत नाय ही अमक्याकू दिया आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी तो जेरूल उडयता तेका कित्याक तो मुंजाकूच एड्युकेटेड आनी तो मुंजाकूच्या मोर नॉलेजेबल ह्या वावरान तेणें मुंजाकूच्या अदीक बरें काम केलां अशें म्हूण हांव जाल्यार मुगे जाग्यार हांव तेका दुसऱ्या दिता आसलो. हें हांव हूंय पर्सनली वचना अमके विलेजी अमके कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हूण सांगना. हो मुगेलो जनरल ओपिनियन ऑल ओव्हर गोवा रिगार्डींग रिव्होल्युशनरी गोवन्स. आमगेलीं कितू सिटींतलीं आमकां हूंय चड चान्सीस आहाय आमगेली असेंब्लीन चड कॅन्डिडेट जिखोन येतले हें पयलें गरजेचें. हांव RGK कॅन्डिडेट हांव जोगतलो म्हाका मेळटलो अशें जावपा जायना. आमगे शिवर हुंचे येतोलें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी हुंचे आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी इट्स इन जनरल ऑल ओव्हर गोवा. बाबा हे उडोवपाक हांव सारको ना हे कॅन्डिडेटा उडोवपाक हांव सारको ना हे कॅन्डिडेटा उडोवपाक हांव सारको ना हे उडयल्या अमक्यानूच हो बरो आहा एक बरी नॉलेज आहा अशें जावपा जाय आसलोलें. आपल्या होशेन म्हाका जरी तर सिलेक्ट केला आनी हांवें चिंतून जाय आसलोलें बाबा एक उडोवपाक हांव फिट ना हांव ही टिकेट एक दिया सगळे गांवचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांको विचारया इंतू मानोजाचो विरेशाचो तेंचोय गुन्यांव ना
हे वडिलांचो हें आमी जाण एकल्या गे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाण एकल्यान चिंतूंक जाय बाबा हो आपल्याकूच बरो आहा हो आपल्याकूच बरो आहा हो बरो फीट आहा कॅन्डिडेट हो शिवर येतलो आमगेले आर्जीन हें जावपा जाय आसलोलें. आनी तिसरो भाग मुगेलो हांव तुमकां एक्सप्लेन कोना. मोस्ट रिस्पेक्टेड फादर आल्बानो फेर्नांदीस हो तुमकां सांगतलो आयकाय प्लीज. मोग आसूं देवान फादर आल्बान फेर्नांदीसाचेर आपलो आशिर्वाद आहा आनी ओदी घालूं. देवागेलें जिवीत प्रवचनांतल्यान बेश्टें प्रिचिंगू कोन्न न्ही तेणें बरी देवागेली शिकोण मोठा इलेक्शन म्हूण पॉलिटिक्स कित्याक जाय ना. जी 100 जाणां वोस्त बरी सांगता आमगे गोंय सांबाळपाक आमगे गोंय राखपाक ना जाल्यार हें सांकवाळ जावं तेश कोन्न जातलें. कित्याक आमगे थोडे यादनीक भाव मायग्रंट्स इन आवर वे ऑफ लायफ इन आवर लायफ जर्नी आनी कोण म्हणटा जिजस मायग्रंट्स इज लायक जिजस तेंगे नदरेन चोय म्हूण आमकां हें हांव रिस्पेक्ट दिता तेय आनी भाशे मनीसूच पूण एक पाट तेंगली तेंगे अस्कोतकाय येता आसतली ना न्हू. पूण मुगे शाबासकी फादर आल्बानो फेर्नांदीसाक तर आयकात. सो सुपुल्नी गोंयचे बिहाफ ऑफ गोवा मादरत गोवा बोंगती मादरत गोवाचे ह्या चोरांनी गोंयचें निसंडोन करून उडयलां. डबल ट्रॅकिंग फॉरेस्ट एरिया डिस्ट्रॉय करून डेव्हलपमेंटा नांवान तर आयकात फादर आल्बानो फेर्नांदीसाची देवाच्या उतरांतल्यान होमिली सेरमावांतल्यान तो कितें सांगता तो ताणें सांगलो ना अमक्याकू वोट मारे म्हूण पूण गिन्यान आसलोल्यान कोठा देवान इदोसो एक वायजनस दिल जाल्यार चिंताय आनी चोय आनी बरें को आयकाय मोग आसूं. हे कोण आमचे फुडारी म्हणटात तेन्ना एके पार्टयेन तावन दुसरे पार्टीन जॉयन जातात तेन्ना कारणां दितात ते एकलोनी सांगता म्हणजे लोकां जाय आसलो हूंय लोकां जाय आसलोले एक पार्टीन तर दुसरे पार्टी उडकी मारपाक कितू लोकांक कोण चाल काय तेणी म्हणजे सापोर्टरां जाय आसलो म्हूण सांगता ते जाल्यार 10,000 8,000 जे वोट जाय ताका चाल काय तेणी उडकी मासना आदी बाबा इतू वर्सां एके पार्टीन पोशिलाय तांकां दुकोर कहे म्हणलेल्या भाशेन हे पार्टयेन ते आसतना मुनशाळे आहाय काय तांकां गोंयचें पडलां काय तांकां गोंयकाराचें पडलां काय तांकां ही मुनशाळे काय तुमी आनी हांव जेन्ना हे निवडून येवपाच्या वेळार हात जोडून येतात तेन्ना ते तुमच्या पांया पडे पडटात तेन्ना आज लेंबडे आहा जायते जाणां आसूं दी लोकांचेर घालतात ते पासत मोगाच्या बाबा म्हणून मुनशाळाय आज आमचें समाधान हाडपा खातीर आमी कितें करचें काय आमचो भारत देश आमचें गोंय खंय पावलां काय असलें गोंय आहलें हे भाशेन गोंयकार काय आमी हे भाशेन जियेताले काय आमी कोणूय बाबडो नवो मनीस वयर सरूंक येता तेका कितें जाता तो न्हेलो म्हणटा त्या लेंबड्याकूय बसय जे हायन पळय आहाय आनी जे म्हणटात म्हजे पोरचे पड म्हणटाय तांकांच बसोयात तांकांच आनी 5 वर्सां हाडुया आमी आनी म्हणलें गोंय उरलां तेवूय काबार करुया. गोंय काबार केलां शेतां पुरयल्यान रस्ते व्हडले केल्या थंयसर नाका जाल्यार प्रोजेक्ट हाडून आमच्या हड्ड्यार घालूंक सोदता थंयसर जाल्यार गोंय उरलां काय आनी मुनशाळायन वागोवपाचें देखून विचून काडटा आसतना मुनशाळायन बोल्लेल्या मनशांक विचून काडुया. ते पासत नव्या वर्सान आमी आनी खोणान पडची न्हय. नव्या वर्सान जेन्ना एलिसांव येतात तेन्ना उपरांत आमचे शिराप मागचो न्हय. आमी कोणाक विचून काडटात काय खरेंच गोंयकाराचें गोंयचें पडलां तांकां काय. तुमी आतां फादर आल्बानो फेर्नांदीस हेगेली सुपुल्ली माणकुली उतरां तुमी आयकली गोंय कित्याची बेस दोन आमी साल्वा करपा तें. हांवें मुगे व्हिडिओन पयलीं भागान सांगिलां तेंगेलें सिलेक्शन आनी तेम जें सिलेक्शन सांगलोलें तेच भाशेन ते चलोले रिव्होल्युशनरी गोवन्साचे वडील. दुसऱ्या भागान सांगिल्लें तेमी कोण फोकस कोणा लोकां तोंडाचो तें आनी चोवना पूण जे कोण भुरगे ग्रासरूटाचे जगताले आनी इट इज ट्रू जे कोण मिनोद कोताय आनी तेंच भशेन तेंक जाय जाल्यार कोणाकूय अपॉयंट करूं जाता तें वेगळें. पूण आतां तेमी भुरग्यांनी जे कोण ग्रासरूटाचें काम कोताले घरान भोंवताले कंपेन कोताले डोर टू डोर तेंच मत सिलेक्शन जालें तें इंचून काडलें. आतां फादरा गेलोय बाग कितें सांगता इट्स ट्रू फादर आय एम टोटली एग्री विथ यू मिस्टर रिस्पेक्टेड फादर आल्बानो फेर्नांदीस.
आतां आमी हे चोरांक आहाय तांकां आनी जान गेले तांकां आनी गोंय निसंडोन गेले तांकां आनी हे भुरगे नीव देखून जावं तेंगेलें कसलें करप्शन ना तेंगेलें कसलें बॅकग्रावंड क्रिमिनल ना जाल्यार पुरो तांकां कितकोन मोटिवेट कोतले कितकोन लोकां पासत झुजतले कितकोन आमगे शेतां आमगे गोंयची जमीन भायल्या वचोन दिवपा नाय ते हे नीव भुरगे आहाय ते वायट करूं वचपा नाय म्हणटरी हे फादरान सांगिल्ले ते भाशेन आनी आमचेय देवान मन उजवाडावंक फादरा गेले सेरमावांतल्यान तेगेली माणकुल्या उतरांतल्यान देवागे उतरांतल्यान मिक्सअप जावन आमी ह्या भुरग्यांक आतां सद्याक विंचून काडलो आहाय तांकां आमी निवडून हाड तांकां एसेंब्लीन धाडचे आनी आमचें गोंयचें थोडेशें भाग उरतें गोंय राखोवचें नाजाल्यार आनी आमगेलें गोंय आमकां धरून मेळपाना लोकां जिते मातल्याय आनी कोण एक्शन घेवपाना मोग आसूं मोगाल गोंयकार बाब बोनांदो हे भुरगे कोणाक सिलेक्ट केल्याय तांकां आमी निवडून हाडया आनी एसेंब्लीन धाडया आनी गोंयची जमीन आमगेली फुडले पिळगेक आनी बरें सुटावें जिवीत जियोंक आमी बरे मनीस निवडून हाडया मोग आसूं आरजी रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी उजो